आयज आमी बाळी विलेज पंचायतीन आसा आनी बाळीचे जे विवेकानंद हायर सेकंडरी स्कूल आसा तितून येयल्ले आसा। कारण एकूच कितें ते बाळी स्कुलान गेल्या 33 वर्साच्या कारकिर्दीन ह्या वर्सा तिंकां सायन्स स्ट्रिमीचे परमिशन मेळ्ळां आनी सायन्स एडमिशन घेवपाक तेंच्यांनी आतां सुरवात केल्ली आसा। हेज्या पयलीं तेंकां आर्ट्स एंड कॉमर्स स्ट्रीम तेंची पयलीं चालू आसली। ह्या हितून ते सायन्समॅना फुडें तेंच्यांनी आतां अपील केला। जो चेअरमॅन आसा श्री स्कुलाचो जो रोहिदास नायक आनी प्रिंसिपल जो दामू नायक आसा तेंच्यांनी अपील केला लोकांनी हांगासर पुरेपूर सायन्स स्ट्रिमीचे 11वेचे एडमिशन तेंच्यांनी घेवचें आनी स्कुलाक सहकार्य करचें। गोवा रिपब्लीक ह्या मिडियाचें हांव स्वागत करतां। तुमी आज मुद्दम आमच्या इस्कॉलाक ही मुलाखत घेवपा खातीर हांगा आयले त्या बद्दल तुमकां हांव धन्यवाद दितां। हांव ह्या गांवचो एक सरपंच आशिल्लो। त्या वेळाचेर गांवाक एक मोठी उणीव आशिल्ली आनी ती उणीव म्हणजे शिक्षणाची। हांगा हायस्कूल आशिल्लें पूण हायर सेकंडरी नाशिल्लें। गांवच्या लोकांनी म्हणजे एक प्रस्ताव दवरलो की सरपंच कितें कर पूण ह्या गांवाक उच्च माध्यमीक विद्यालय जी नवी पॉलिसी गव्हर्मेंटान केल्या 10+2+3 हातूंत भितर एटलिस्ट 10+2 तरी आमच्या गांवांत जावं न्ही, नाल्यार आमची भुरगीं शिक्षणा पासून डिप्रायव जातलीं। आमची भुरगीं पयस वचूंक शकना, आमी पयशे मोडूंक शकना, आमचे कडेन तितलो एफर्ट जावंक शकना। आनी हें सगळें तांचें आयकून म्हाकाय हांवूय एक टिचर आशिल्लो आनी म्हाका शिक्षणाचें म्हत्व खबर आशिल्लें आनी त्या खातीर म्हाका दिसतालें आमच्या गांवांक ही खरोखर उणीव आसा आनी ती उणीव भरून काडपा खातीर हांवें म्हजे प्रमाणे प्रयत्न केलो आनी तातूंत म्हाका यश आयलें। 1993 हांवें ही संस्था स्थापन केली। आमचे सुभाष शिरोडकर जे आशिल्ले तांच्या सहकार्यान ही संस्था स्थापन जाली। ताणें आमकां भरपूर मदत केली आनी अशे तरेन गेली 33 वर्सां आमी ह्या इस्कॉल आमी चलयतात। हातूंत अनेक भुरगे सगळे गांवांतल्यान आयले, शहरांतल्यान भुरगे आयले, मडगांवच्यान भुरगे येताले। गांवांतल्या खड्डे, बेनोडे, बार्शे, पिल्ला हे जे गांव आसात, वाठार आसात, त्या वाठारांतल्यान आमची भुरगीं येतालीं आनीक सुरवाती पासूनच आमकां एक वेगळे लोकां कडच्यान सपोर्ट मेळ्ळो आनी आमकां ते टिचरय जे मेळ्ळे ना तेय बरे टिचर मेळ्ळे, डिवोटेड टीचर मेळ्ळे, डेडिकेटेड टीचर मेळ्ळे, इफेक्टीव टीचर मेळ्ळे। आनी हांव एक टीचर आशिल्ले कारणान तांचे कडेन कशें काम करून घेवपाचें हाजी ज्ञान म्हाका आशिल्लें आनी तेणी म्हज्या हाका सपोर्ट दीन आमकां सुरवाती पासून त्या आज मेरेन बरो रिजल्ट हाडपाची परंपरा ह्या विवेकानंद हायर सेकंडरी स्कुलान सांबाळली कडेन आसा। हातूंत जवळ 91% मार्क घेतिल्लीं भुरगीं आसात आनीक डिस्टिंक्शन पास जालीं आनी आज बरें दिसता कितें ही भुरगीं जेन्ना आमची 12वीची हें जावन मुखार शिक्षण घेतलें आनी आज ते वेगवेगळ्या फिल्डांनी आसात। बरे बरे ऑफिसर जाल्ले कडेन आसात, कोण CA जाल्ले कडेन आसा, कोण आदवोगाद जाल्ले कडेन आसा, कोण तुगेलो PSI जाल्ले कडेन आसा, कोण PI जाल्ले कडेन आसा आनी अशा वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी ते आज काम करतात आनी तें पळोवन आमकां खूब बरें दिसतात आमची भुरगीं आमकां सांगपाक। आनी ह्या तरेन आमकां ह्या इस्कॉलाक आमचे सगळे तरेच्यो फॅसिलिटी ज्यो जायो इस्कॉलाक त्यो आमी प्रोवायड केल्ले कडेन आसा। उदाहरणांत बशीची फॅसिलिटी, भुरग्यांक हाडपाक पावोवपाची फॅसिलिटी आमचे 2 बसी आसात। एक बालरथ आमकां मेळ्ळा आनी दुसरी आमची स्वताची बस आमी घेतल्या अंडर CSR आनी अशे तरेन ती आमी चलयतात आनी आमकां सगळे लोकां कडच्यान सहकार्य मेळ्ळा। अनेक लोकां कडच्यान आमकां मदत मेळ्ळ्या, फायनान्शियल मदत मेळ्ळ्या, बारीक आसूं नी मोठी आसूं नी 5,000 पासून 10,000 50,000 सुद्दां लोकांनी आमकां दिल्ले कडेन आसा। ताची तांचें आमकां खूब कार्य आसा। इस्कॉल किंवा एक संस्था चलोवप म्हणजे सादी गजाल न्ही, ती बरी कठीण आसा पूण तरी सुद्दां आज पर्यंत ह्या लोकांनी आमकां सहकार्य दिलें म्हणून आमी चलोवपाक शकले। सरकाराचें आमकां सहकार्य मेळ्ळें आनी अंदू आमकां सांगपाचें म्हणल्यार आमी आर्ट्स आनी कॉमर्स पयलीं आमकां सुरवातीक परमिशन मेळिल्लें आर्ट्स, कॉमर्स आनी सायन्स, पूण आमकां काही कारणास्तव आमी सायन्स स्टार्ट करूं नाशिल्ली आनी पूण आज आमी ह्या वर्साक आमकां परत एप्रुवल मेळ्ळा आनी अंदूच्यान आमी सायन्स स्टार्ट करतले आनी त्या कामाक आमकां सरकारा कडच्यानूय आमकां लॅब घालपाक जाय। तातूंत आमकां खर्चीक आसा तेंय आमकां सरकारान आमच्या आमदारान आमकां सहकार्य दिवपाचें थारायलां आनी त्या खातीर आमी ज्या ज्या लोकांनी आमकां हातूंत हें इस्कॉल चलोवपाक मदत केली हांव तांचे खरोखर काळजांतल्यान तांकां देव बरें करूं म्हणटा। कारण तातूंत उदाहरणां श्रीपाद भाऊन आमकां ती बस आमकां नवी बस केली
स्मार्ट बोर्ड आमचे कडेन आसा, कंप्युटर लॅब आमचे कडेन सार्दिना सारको मनीस MP जावन गेलो, ताणें आमकां भरपूर मदत केल्ले कडेन आसा. स्मार्ट बोर्ड ताणें दिले, कंप्युटर आमकां दिले, अशे तरेची वेगवेगळी आमकां जे कितें प्रोविजन हें आसा जाय ती फेसिलिटी आमकां तांच्यांनी बी प्रोवायड केल्ले कडेन. आनी आमच्या लेवलाचेर आमची मॅनेजींग कमिटी जी कितें मदत कोणा हांकां इस्कॉलांक जाय ती आमी आमच्या लेवलाचेर आमी करतात. आनी खंयच्याच आमच्या बाबतींत हांगा कमतरता ना, भुरग्यांक डिसिप्लीन आसा, बरो रिजल्ट आमकां टिचर हाडून दितात. आनी ह्या खातीर वी आर व्हेरी हॅप्पी फॉर रनिंग दीस इंस्टिट्यूशन. आनी आय अपील टू द पीपल, आय अपील टू द पेरंट्स, आय अपील टू द स्टुडंट्स कम्युनिटी की तांणी ह्या इस्कॉलाक आमचें एडमिशन घेवचें आनी आपली जी फ्युचर्स आसा तांकां घडोवचो. हांव उदाहरणां सांगता, जीं भुरगीं 5 क्लास दिसलीं हांगा फर्स्ट क्लास आनी डिस्टिंक्शन पास जाल्यात. आनी अनेक उदाहरण आसा, हांव सांगूंक शकता, नांव सांगूंक शकता. ज्ञानदा प्रभुदेसाय आशिल्ले, श्रद्धा शिरोडकर आसा, त्या प्रमाणे आमची वळी समाजाची अनेक भुरगीं आसात. अशी बारीक समाजांतल्यान सुद्दां आसा, आमची गरिबांतली गरीब घराण्या जन्मा येवन सुद्दां तांणी बऱ्यांतले बरे टॉपर्स हांगा जाल्ले कडेन आसात. बोर्डाक तांणी आमचें नांव घेतिल्ले कडेन आसा. आज सुद्दां आमच्या NSKFाक 3 भुरगीं आसात, 100 100 मार्क घेतल्यात. एका सब्जेक्टा 93 मार्क्स आमचे घेतले कडेन आसा. अशे तरेन आमचो दर वर्साक रिजल्ट जो आसा तो बऱ्या पैकी आमी रिजल्ट दितात आनी हाजी म्हाका खूब अभिमान आनी आनंद आसा. आनी अशाच तरेचें आमचें इस्कॉल चलचें, ह्या टिचरांनी अशें बरे भशेन काम करचें हीच म्हजी एक भावना आसा. आनी आमच्या गांवाचें आनी ह्या परिसराच्या भुरग्यांचें हें नांव वयर काडचें, इतली म्हजी. ह्या वर्साचो रिजल्ट सर कितें लागलो? ह्या वर्साचो 100% रिजल्ट लागला. कॉमर्साचो रिजल्ट आमचो 100% आहा. पोरू कितें लागलो? पोर आमचो 95% आशिल्लो. म्हणजे ही परंपरा आमची आसा, बरी आसा. आमचो रिजल्टा बाबतींत कोणूच कांय हें करिना. ऑलवेज म्हणजे आमकां सदांच एप्रिसिएशन आसा. वॉट अबाउट तुमचें इन्फ्रास्ट्रक्चर? आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर स्वताची बिल्डींग आमची इतलीच ना, पूण आमकां जाय तशे क्लासरूम आसात. जाय ते क्लासरुमांत जें कितें जाय तितलें आमी प्रोवायड केल्ले कडेन आसा. दो इट इज अ रेंटेड बिल्डींग, बट वी आर गिवींग गूड जें पळय कितें हें जाय. वॉट अबाउट प्लेग्रावंड? प्लेग्रावंड आमचो मुखार आसा, बारीक आसा, पूण आमी हायस्कुलाचो ग्रावंड जो आसा न्ही, हायस्कुलाचो गव्हर्मेंट हायस्कूल, त्या ग्रावंडाचेर आमगेले सगळे एक्टिविटीज जातात. Activities. What are the other curricular activities you are conducting in the school? आमी अदर करिक्युलर म्हणजे सगळे आमी कॉम्पिटिशनां धाडटात भुरग्यांक. बाकी आमची सगळे तरेची आमी आमच्या लेवलाचेर गॅदरिंग आसता. स्कूल गॅदरिंग जाता, दर वर्सा गॅदरिंग जाता, दर वर्सा. आनीक बरे बरे एक्टिविटी सगळे इस्कॉलांनी वचून आमी तांचे खातीर वर्कशॉप घेतात. दुसरे आमचे हायस्कूल लेवलाचे हायस्कूल आसा न्ही, तांकां आमचे टिचर वचून वर्कशॉप घेतात. आमी बरे बरे स्पिकर आपयतात, वेगवेगळ्या फिल्डांतले स्पिकर आपोवन तांकां भुरग्यांक मार्गदर्शन करतात. पोलीस डिपार्टमेंट आमकां मदत करता, हेल्थ डिपार्टमेंट आमकां मदत करता. आनी तांकां हाडून आमी भुरग्यांचें मेडिकल चॅकअप करतात, भुरग्यांक टुराक व्हरतात. आनी तेय बी इंटरस्टेट खंय हांगा हाडून आमी दिल्ली काश्मीराक गेल्ली. आनी दर वर्साक आमी केरला, कन्याकुमारी, दिल्ली. कशें करता गव्हर्मेंट तुमकां? गव्हर्मेंट आमकां थोडे पयशे दिता. 50% दिता ना, आमकां म्हणजे थोडे तांचे हाजे प्रमाणे ST समाजाक एक स्कीम आसा, एज्युकेशनल टूर, त्या टुरा मार्फत तांकां व्हरतात. आनी बाकीच्या भुरग्यांक आमी वेगळो टूर करतात. म्हणजे दोगांकय आमी दोनूय हाका आमी टूर घडोवन हाडटात. इंटरस्टेट गूड म्हणजे हांगाच न्ही, हांगा व्हरतातच. एक वर्सांतल्यान एक दीस तांकां आमी पिकनीक करतात. आनी ताजे भायर आमगेले 8 दिसांचो टूर आसता. आनी NSS कॅम्प आसा. भविष्य काय पळयता स्कुलाचें? भविष्य बरें आसा. आनी एक विचारता तुमकां, म्हणजे आतां 11वी 12वी जाली, मागीर कॉलेज सेक्शन तुमकां उमेद आसा करपाची काय? कशें दिसता तुमकां? ते गजालीच्यो मातशें हें आसा, कठीण आसा त्यो. आमकां जो पर्यंत आमची स्वताची इमारत जायना तो पर्यंत आमी त्या गजालीचेर आमी आज बरें हात घालूना. आमकां उमेद आसा एज्युकेशन फिल्ड वयर काडचें, हें आमकां उमेद आसा. डिजिटल वर्ल्ड आसा, ह्या डिजिटल वर्ल्डा प्रमाणे आमकां सगळे तरेची आमकां करचें दिसता मुखार हाडचें म्हणून. पूण आमी वी आर हॅपी वॉट वी आर. आमी जें कितें केलां तें फक्त लोकांक दाखोवपाचो देखावो न्ही, पण आमी खरो रिजल्ट दितात. आमचे टिचर जे आसा डेडिकेटेड आसा, हें चड म्हत्वाचें. हांगा बरें आनी डिसिप्लीन आसा, मेन म्हणजे डिसिप्लीन, वीच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी स्टुडंट्स आर व्हेरी हॅपी हियर. केन्नाय कंप्लेन हय. म्हणून तुमी सायन्स फॅकल्टी करपाची केल्या? यस. सायन्स फॅकल्टी म्हणना फुडें तेंकां लॅबोरेटरी बीन ते आसा तुमचे मेन? आतां करता न्ही, आमी चालू केला, आसा, प्रोसेस चालू प्लेस आसा तुमचे कडेन? हय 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 प्लेस आसा. हय या या
आमी कित्याक सायटीक डिले एक कित्याक जाली इतलो आं? तेंप इतलो तेंप कित्याक डिले जाले हे करपाक ना ती मेळूं नाशिल्ली अप्रुवल परत आमकां घेवपाक घेवंक दिवं मेळ- नाशिल्लें आं. म्हणून ताणी अप्रुवल दिलें हय. हय कितले स्टुडंट अपेक्षीत आहा ह्या वर्सा ह्या वर्साक आमकां सायन्स फॅकल्टी सायन्स आमकां एक कमीत कमी 25 भुरग्यांचे तरी हे 25 आसा, भुरग्यां आमी- अपेक्षा आसा. कमीत कमी हां हय. आनी तुमी म्हटलें की शहरी भागांचो येता हांगासर शारी भागांतले कोकळच्यान येतात नावेलीच्यान येतात नाविलसून हय केपेच्यान येतात ह्या माध्यमांतसून तुमी पेरंट्सांक कितें संदेश दिवंक जाता हांव संदेशाक सांगतात तुमी पेरंट्सांक सांगता की तुमी आमच्या इस्कॉलाक एडमिशन घेयात तुमच्या भुरग्यांक आनी आमचे कडेन एक गॅरंटी घेयात आनी आमी कळ्ळी तुमचे भुरगे खंयच्या बाबतींत कमी उरचे ना तुमचे भुरगे सदांच वयर वतले ही हांव तुमकां एक हें दिता एश्युरन्स दिता या देव बरें करूं म्हणटा गोवा रिपब्लीक लायव्ह 24 तास श्रीकृष्ण आठवणकर